Bagion Francis Xaverचे reliquin बेसांव जांकां पेकोणी जाय कुडीची मोनाची ओतम्याची ती दुयेंतां नासात तांकां सगळ्यांक बरेपण फाव जावच्याक येरो गरजो ज्यो आसात तुमच्यो त्यो सगळ्यो मनांत दवरात आनी हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोड तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. जो मनीस नश्टांची बूद घेवन चलोना वो पातकांच्या मार्गार भोंवना वो अधर्मी लोकांच्या सांगाता भोंवना तो खरेंच भागी. तीस रात तो देवाचे सर्वेस्पराचे उपदेशांचेर तो नियाळ करता. वावत्या वाळ्याचे देगेर लायलेल्या रुखा पोरमणे ताचें जिवीत तो सुफळ जाता. बागियोन फ्रांसीस शेवेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगे लोयांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागियोन फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वखाणटाव आनी सोरपो दिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Francis Xaviera Wonakura Rati Samcha Mogan Las Lolia Besangal Saiba Besaramcha Sambalung amka Gopan tuja besangal saiba Sharar goicha Sambalung amka Gopan tuja